भक्तीन उर्बेन तुका नावाडता सोमिया दिनवासी काळजान उपकार मानता जिणी तामच्या तुझ्या विची तेण्यात सोम्या कितें पाटी आमी बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमचे सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवसमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे असो. ह्या मिसांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आतां आमी वळखून घेवया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत भगवन सदां सावकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. बाळूक जेसू कर्गां दिता ताणें केल्ल्या सर उपकारा पासत रुजार फर्नांडीस पियादत कुरियनाच्या आत्मेक मीस दिता प्रकाश कुरियन. आमी ह्या संदर्भी प्रत्येक तरान मागया सबार आमचे भाव आनी भयणी क्वॉरंटायनांत आसात. जावंक फुरो सबार जाणां इन्फेक्टेड आनी एफेक्टेड जाल्ले आसात आनी सबार जाणां विविध जाग्यांनी सिरकून पडलात. तांच्या माय गांवांक येनासतना आसात. देखून हांकां हर एकल्याक राख आनी सांबाळ आनीक तांकां तांच्या गांवांत पावूंक आदार आनी कृपा मरये मायेची आमी मागया. सर्वेस्परा आमचे बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी भाग्यवन नित्य अवकारी मायेचे विनवणेन ह्या जिणयेचे दुखांतली आमकां सोडय. ससनाच्यो संतोश बगूंक आमकां फावय. आमचे सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी रासभर चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. साम पावलोन तिमोथीक बरयल्ल्या दुसरे पत्रांतले वाचप. मोगाळ भावा, देवा हुजीर आनी जशी जिव्यांची तशी मेल्ल्यांची झडती करूंक येवच्यो आसात त्या जेजू क्रिस्ता हुजीर ताच्या येण्याची आनी ताच्या रायाळ अधिकाराची आण घाल हांव तुका ताकीद दितां. देवाच्यो शब्द गाजय, सुकाळी आनी आकाळी ह्या कामांत मग्न जा. सर सुस्निकायेन तांकां बेस्टावन थिदवून आनी उत्तेजन दिवन तांकां शिकय. मनीस खरे शिकोवणेक उपगणेचो काळ येतलो. तवळ आपणाच्या ओडण्यांक लबदून कान कुशी करतल्या शिकोवणदारांक आपणा भोंवतणी ते जमो करतले. सताक आपले कान ते बेरे करतले आनी काल्पनीक काणयांक वा पुराणांक ते परततले. पूण तूं सर संगतींनी जागृत राव. कश्टां मदें सुस्निकाय दाखय. सुवार्ता गाजोवंक वावूर. तुजें मण्यारपण चलय. हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर पावलां. हांवें वेचो वेळ लागीं पावला. म्हजें झूज हांव बरें झुजलां. शेवट पर्यंत म्हजी दाव हांव धांवलां. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा. आतां नितीवंतपणाचो मुकूट म्हाका तयार दवरलो आसा.
हो मुकुट नितीचो मुन्सुबीदार म्हणटा तो सोमी त्या निमाणे दिसा म्हाका दितलो. म्हाका मात्र न्ही, ताच्या येण्याक अत्रेगून आसलेल्या समेस्तांकी तो दितलो. देवाचें उतर, देवाचे वडोपकार. श्लोक. मुझे वोंट तुझे नितिवंतपण परगडतले सोमिया. मुझे वोंट तुझे नितिवंतपण परगडतले सोमिया. मुझे जिबेर तुजी स्तुती शिवाय दुसरें ना. दीस रात तुजी महिमा वर्णीत आसा. हांव आतां उतर प्रायेचो म्हूण म्हाका पयस करिनाका. त्राण मुझे विरून गेले म्हूण म्हाका सांडी नाका. श्लोक. मुझे वोंट तुझे नितिवंतपण परगडतले सोमिया. पूण हांव सदांच तुजेर विस्वास दवरतलो. चड आनी चड तुजी स्तुती करीत रावतलो. मुझे वोंट तुजे नितिवंतपण गाजयतले. वय तुजे सडवणेची कृत्या दिसभर वडणीतले. श्लोक. मुझे वोंट तुजे नितिवंतपण परगडतले सोमिया. सर्वेस्परा तुज्या अद्भुत कार्याचो उगडास काडतलो आनी तुजे एकल्याचे नितिवंतपण परगडतलो. देवा, मुझे भुरगे प्रायेर थावन तूं म्हाका शिकयत आयलाय आनी हांव आजून पर्यंत तुजी मत कार्यां वडणीत आसा. श्लोक. मुझे वोंट तुजे नितिवंतपण परगडतले सोमिया. तुज्या विस्वासी मोगा पासत देवा म्हज्या विणें वाजोवन तुका हर्शितलो. किन्नरी गितां गावन तुजी स्तुती करतलो. इस्रायलाच्या भाग्यवंता. श्लोक. मुझे वोंट तुजे नितिवंतपण परगडतले सोमिया. राग जय हालेलुया, हालेलुया. आपूण दुर्बळी म्हूण जाणा आसा ती भागी, कित्याक सर्गींचें राज खरें तांचें. सर्वेस्पराक जय हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. संत मार्का प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची सुवार्ता. महिमा तुका ए सोम्या. तेदवा आपले शिकवणेंत जेसू लोकां जमेक सांगी लागलो. शास्त्रांची सत्राय घेया. पांय गोळ न्हेसून भोवूंक, पेंटे सलांत सक्तांक सलाम जोडूंक, सिनोगोग सभेंत मुखली बसका आनी जेवणा पंक्तीर पयले जागे सोदूंक तांकां बारीस खुशी. लांब लांब मागणे कर. ते विधवेची घरां गिळटात. तांकां मेळटली कठीण केस्त. उपरांत जेसू देवळाच्या खजने समकार बसून आसतना लोक धर्मपेटयेंत दुडू घालतलो तें पळोवन आसलोलो. सबार ग्रेस्त मनीस जायतो दुडू घालतले. तितल्यार एक दुर्बळी विधव स्त्री थंय आयली. तिणें तांब्याचे 2 पयशे काणीक घाले. तवळ आपले सिसांक सरशी आपण जेसून म्हळें, हांव तुमकां सांगतां, ह्या धन पेटयेंत दुडू गायिल्ल्या भितर सक्ता प्रासर ह्या दुर्बळ्या विधवेन घाले. कित्याक हेरां सक्तांनी आपले ग्रेस्कायेन भरून उमथलतलें गायिल्लें, पूण हिणें आपले दुर्बळकायेचें कितें आसलेलें तें पुरा आपले पोटाची फुडूस तांतूं घाली. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणेनो, आयची वचपा आमकां देवाचे नितिवंतपणा विशीं उलयता. तशेंच आयचें वचपा आमकां 3 संगती विशीं उलयता.
देवाचें उतर आमकां बेश्टोवंक, देवाचें उतर आमकां तिदवूंक आनी देवाचें उतर आमकां उत्तेजन दिता. देखून ह्या तीन संगती जरी तरी देवाचें उतर आमचे जिवितांत करूंक शकता आनी आमी जरी तरी तें स्विकार करता, बेश्टणेच्या वेळार आमकां बेश्टणें दिवन आमचें जिवीत बदलच्याक, तिदोणेच्या वेळार तिदवून आमकां सारकें करच्याक, आमी सकयल पडले वेळार आमकां उत्तेजन दिवन तेंच देवाचें उतर आमकां मुखार वचूंक आदार जावचें आमकां दिसून येता. आज सांब पावल आपणाच्या सांगात्याक तिमोथीक सांगता, देवाचें उतर सकाळीं आनी आकाळीं तुवें तें परगट करूंक जाय. आनी हें परगट करतना हे तीन संगती तुवें मतीन दवरूंक जाय. देवाचें उतर खंयसर बेश्टोवंक आसा थंयसर बेश्टोवंक उपयोग कर. खंयसर तिदवणी दिवंक आसा थंयसर तिदवणी दिवंक उपयोग कर. खंयसर हें उत्तेजन दिवंक आसा तें देवाच्या उतरा वरवीं उत्तेजन दी. पूण आयचे काळार आमकां कितें दिसून येता? आमकां बेश्टोणी नाका देवाचे उतरांत, आमकां देवाचे उतरांत तिदवणी नाका. आमच्या कुटुंबांनी तेंच घडटा. आमच्या कुटुंबांनी आवय बापूय बेश्टयनात जावंक पुरो खंयसर गरज आसा. भुरगीं सुकून पडले वेळार, खंय वायट वाटेर गेल्ले वेळार आवय बापूय आपणाच्या भुरग्यांक तिदवूंक फाटीं सरतात. आनी व्हरती जबाबदारी जावन आसली आवय बापूय जरी तरी तशें करता जाल्यार त्या भुरग्यांचें भविश्य मुखल्या दिसांनी कितें जावंक पावतलें. देखून आज सांब पावलो सांगता, ही तिनूच संगती आमकां खरो मनीस करतल्यात. ही तिनूच संगती आमकां हर एकल्यांक नितीवंताचे व्यक्ती करतल्यात. आनीक ह्या तिनूच संगती आमचें जिवीतच बदलून आमचे जिवितांत नवें साव नवें हुरूप येतलें. समार फावटी आमी आयकलां, आयच्या दिसाच्या फादरान सांगलो शर्मांव म्हाका फादरान टॉन्ट मारला. म्हाका फादरान शर्मांवान तशें सांगलें आसा. तशें म्हणटाना देवाचें उतर आमकां आमचे जिविताक लागून घेवंक आमकां नाका. देवाचें उतर जरी तरी म्हज्या जिविताक लागलें जाल्यार आनी तें सांगता म्हाका म्हजें जिवीत हांवें तिदवूंक जाय, हांवें परतून नवे वाटेन चलोवंक जाय म्हणलें म्हाका सांगतना समार फावटी हें देवाचे उतराचे विरोध आमी वचून आसा. देखून आमी केन्ना देवाचें उतर आमकां बेश्टयता, केन्ना देवाचें उतर आमकां तिदवूंक आमकां अवकाश करून दिता, तर मोगान स्विकार करून आमची तिदवणी आमी खाण घेयले वरवीं आमकांच बरें पडटलें, आमचेच जिविताक बरें पडटलें आनी आमचें जिवीत क्रिस्ता थंय एक अर्थाभरीत आनी मोगाचें मैपासाचें जावंक पावतलें. आयचे शुभ आत्मानेंत आमी पळयलें, जेजून आयचे शुभ आत्मानेक बेश्टयलें आनी तिदवयले संगती आमकां दिसून येतात. आनी तिसरें थंयसर आमकां दिसून येता उत्तेजन दिल्ले विशयांत आमकां आयकूंक मेळटा. पयले सुवातेर आमी पळोवया ते स्त्रिये विशयांत. तिणें 2 नाणें गायले आनी ते 2 नाणें गायिल्ल्या विशयांत जेजून त्या स्त्रियेक सभासकी पाठयली. तिचें तें उदार मनाक उत्तेजन दिलें. पूण दुसरें वाक्य जावन आसलेलें, पूण बाकीचे ग्रेस्त मनशांनी तांच्या आस्तींत आसलेलें चड उमटून वचें तें
तितलें दिलें. पूण ह्या स्त्रियेन आपणा लागीं आसली दिसपडती फोडूस तिणें त्याग केली. आनी आयचे सुबवात्मारेचे पयल्या भागांत आमी आयकता हांव सबार भक्तिवंत मनीस आमचे मदें आसात, लांब लांब मागणी करतात जावंक फुरो, पूण विधवेची आस्त गिळचे व्यक्ती ते जावन आसात सबार फावटी. देखून जेजून तेंच सांगलें, बेश्ट येयलें तिदवंक प्रयत्न केलें. तुमी सबार जाणां दुसऱ्याची आस्त गिळूंक प्रयत्न करतात, विधवेची आनी सबार जाणांची. आमचे समाजींत हें घड नासा. आमी भाग्यवंत म्हूण दिसूंक जावंक फुरो, पूण आमचे फाटल्यान आमी करचीं असलीं वायट कामां जावन आसात. देखून आज आमी जरी तरी तसल्या परिस्थितींत आसात, वायट वाटेन वचून आसात, वायट करून आसात, वायट मार्गदर्शन दिवन आसात, तर आज देवाचें उतर आमकां बेश्टयता, तिदवयता. आनी जे कोण बरें करनासात देवाचें उतर उत्तेजन दिवन आसा. देखून हें देवाचें उतर आमचे दिसपडटे जिवितांत आमकां बेश्टयताना स्विकार करया, आमकां त्विदिता आसतना स्विकार करया, आमकां उत्तेजन दिता आसतना हें देवाचें उतर स्विकार करया. आनी अशें आमी क्रिस्ताचे खरे साक्षी आमी जावंक पावतले. क्रिस्ताचें मिसांव आमकां बरे भशेन करूंक आदार जावंक पावतले. तर हिस्स करपा आयच्या ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागून घेवया. आमेन. मुझे सोमिया वर्ते देणे म्हाका संवसारिया पयना जावये करे बलिदान पातकीशिणे मोजे नेणा बेटो कशे उदार काळीज बापा तुझे विस्तार दर्या सारखे उदार काळीज बापा तुझे विस्तार दर्या सारखे जीवन मुझे सोमिया वर्ते देणे म्हाका संवसारिया पयना जावये करे बलिदान. म्हज्या भाव भयणेनू, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुमचे हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ले तुजे एकलेच पुतान आंकवार मरयेतां जल्म घेताना तुजें आंकवारपण विबाडूंक ना, पूण विचित्रान तें पवित्र केलें. आपणें घेतलेल्या मनसे सैमा वरवीं आमकांच आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशी आमची बेटोनी तुका मानता तसली जावं क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्परा आमचे देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सस्तांचे देवा, सर्व काळी आनी सर्वातय आमी तुका दिन वसूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायदेचो. नित्य आंकवारी मायेक आमी मान करतना एका ताळयेन आमी तुका वाखणता, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडटा
आपल्या अंकवरपणाची हुरवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुझे एकलेच पुताची ती आवय जाली आनी सस्नीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेसू ख्रिस्त आमच्यो सोमी ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीच्यो सगळो दळबार तुजी तर महिमा वाखणटात तांचे संगती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमचे सोमी आमचे जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंदो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तूं आपले सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पिवची. तेच परीचे वंशतोस ताणें काल्स घेतली तुका नवें दिन वसलो ती आपले सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हजी रक्ताची काल्स नवें आनी सस्नी कराराचें रगत पातकाचें बक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनचे पासत तें वारावतलें हें म्हज्या उगडासाक करा. बाबरचो सगूट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्याने घालो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत सुवून आनी सद्गुणाची कांस तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवकान तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूचे कूड आनी रगत सेवतले आमी समेजता पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तरले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीबंद बापा बिशप डेरीक आमच्या अपोस्तलीक आदरदारा आनी सगळे ह्या सखी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमचे भाव भयणीची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या समेजता तुज्या परसडीत मुखामोळ पळ्यांक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगती सांजुजे तिचो भाग्यवंत पती भाग्यवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवाला ते सगळे भक्तां बराबर सस्नुचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन आमेन आमेन. आमच्या सर्वंदराची आजना मनान धरून ताणें शिकयलां तें प्रार्थन आतां आमी सांगता म्हणया. आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं
तुझे खुशी सरगार जाता तशे संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमची आमची चुकलेल्या चुकलेल्या शिता तशी आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून हेजी विधांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीचे बाग आनी आमचे सर्वोणदाराचे जेजू क्रिस्ताचे येणे बरभशानत रेखतले आमकां तुजे उदार काकुळटेन. सर पातकांतली सुटय आनी सर अकंतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समी आमची जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकाचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबतीचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशी प्रमाणे तिका शांती दे आनी एकवटान सांबाळ. तूं जे येता आनी रातभर चलयता ससनाच्या ससनाके. आमेन. समी आमची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकळूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकळूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती शेळीची जेवणाक आपयल्यांत आमी सर सुभागी. सौम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. भयणी सांगाता अर्गां दिता, उपकारची शोभा उरता. आयलाय आतां म्हजे थंय हांव उल्हासा, वैभव तुजो हांव गाता. तूं म्हजे जिवीत तूं जिवात्मो, तुजे थंय सोमिया हांव सोंपो. प्रार्थुया. कानवळे बापा, भाग्यवंतांक वारमरयेक आमी आज मान दितना तुवें आमकां सर्गीचे जेवणान दादोशी केलाय. देखून आमी संतोश भरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. ते सांवकारमायेचे देख घेव. तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सर्वोणदाराची भक्तीन साखरी करूंक आमकां कोरपा दी. हे आमी मागता तुजे पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पाव तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोपकार. तुज्या वेण्याक सबार सरयो आसा, तांतली एक जावं हांव अत्रेकता. तूं विणे खेळटाना सरी म्हजे स्वरान भरतेली.